विशीं आसलें कितें? अध्यक्ष जाले नंतर ही म्हजी पयली विजीट आशिल्ली आनी ते आमचे माननीय अध्यक्ष JP नड्डाजी हांची भेट जाली, मुख्यमंत्र्या बरोबर तांची भेट घेतली आनी त्याच बरोबर तशेंच आमचे संघटन महामंत्री जे आसात भारतीय जनता पार्टीचे BL संतोषजी तांच्याय बरोबर म्हजी बैठक जाली, मिटींग जाली, कर्टसी विजीट आशिल्ली तीच आनी एकंदर संघटनात्मक हाजेर चर्चा जाली आनी त्याच बरोबर सरकार आनी पक्ष दोनी वेवस्थीतपणे चलपाक जाय आनी वेळोवेळी पक्षान आनी सरकाराचे आनी सरकाराक जे फिडबॅक्स दिवपाक जाय ते बीन वेवस्थीत आसा ते दिवन पक्ष संघटना कशी बळकट करपाक जाय त्या खातीरची ती चर्चा आशिल्ली आनी तातूंतली चर्चा जाले नंतर आमी बाकीचे म्हणजे इमिजिएटली आतां हांव हांगा गोंयांत आयिल्लो आसा आनी त्या अनुसार फुडली जी हें आसा अनेक गजाली आसा त्यो करपाक जाय त्यो करतले. जिल्ला कमिटीज आसात, स्टेट कमिटीज आसात, हें ताजे फुडले संघटनात्मक जे पर्व जे चालू आसा ते संघटनात्मक पर्वाच्या हातूंतल्यान ते फुडले सगळे प्रोसिडींग्स जे आसा ते फुडें व्हरता. तुमी सांगलेले की सोडून गेल्ले तुमचे कोर कार्यकर्ते ग्रासरूट हाचे कितें प्रयत्न आसतले तुमकां? एक कशें आसा की कार्यकर्त्याच्या बळाचेरच आमी आयज पर्यंत हांगा पावल्या. तातूंत तांच्यांनी पयलीं पासून जे कोण खूब जे कार्यकर्ते आशिल्ले तांचें योगदान आमी विसरपाक शकना. कारण पक्ष घट करपाक तांचें जें योगदान आशिल्लें, तांणी केल्ले श्रम आसा, मेहनत आसा, तांणी पक्षाचेर केल्लो मोग आसा. काही कारणास्तव कदाचीत कसलें काम जावना किंवा कसले हातूंत भितर मागीर थोडे थोडे वयपरतवी सुद्दां थोडे फाटल्यान उरता. पण हांव तांकां उलो मारता की पक्षाक तुमची गरज आसा आनी त्याच नुसार आमकां पक्षाक अदीक आनी अदीक बळकट करपाक जाय आनी म्हणून येणारे निवडणुको आसतल्यो त्यो फक्त आमी निवडणुको पुरतो विचार न करता पक्ष बांदुया, पक्षाची ध्येय धोरणां आसात ती सकयल स्तरा पर्यंत व्हरपाक जाय, पक्षाची कार्यपद्दती, पक्षाची विचारधारा आसा ती समजोवपा खातीर ज्येश्ठांची गरज आसा आनी म्हणून एक नवीन आनी जुनें हांकां सगळ्यांक बरोबर घेवन आमकां फुडें वचपाक जाय. जें अपेक्षा आसा तें आमी करतले. दुसऱ्यांतल्यान तुमकां कांय प्रेशर हँडल करपाक नवें कांय ना एज तुमी इतलीं वर्सां ग्रासरूट पण तुमची आतां एज प्रेसिडेंट जाल्ल्याक तुमची अपेक्षा चड आसा कार्यकर्त्यांची, हें कशें हँडल करता? जितले अपेक्षा आसा त्याही पेक्षा चड कार्यकर्त्यांचो मोग आसा आनी तांची समजूतपणाची ताकदूय तितली आसा. पक्षान प्रत्येकाक योग्य ते हातूंत भितर योग्य ती पदां, योग्य तो मान सन्मान हें सगळें दिवन तांकां फुडचे जैता खातीर आनी पक्षाच्या वाडी खातीर प्रेरीत करपाक जाय. आनी म्हाका दिसता ज्या तरेन सगळ्यांचो जो मोग आसा तो पळयल्यार म्हाका दिसता सगळे म्हाका साथ दितले. कदाचीत हांवूय बीन तांकां खंय तरी हें करपाक संपर्कां भितर कमी पडत, पण ते जावन ज्या तरेन येवन संपर्क करतात तातूंत भितर लक्षांत येता की सगळ्यां बरोबर वचपाची हें आसा, तांक आसा ती घेवन आमी फुडें या आनी पक्ष मजबूत करुया. देव बरें. दिसता तुमचे न्यू कमिटी आतां केन्ना जालें? आतां आमी ऑलरेडी अंडर प्रिपरेशन सगळें आनी ते येणारे हातूंत भितर सगळ्याची केंद्रीयाची आनी बाकीचे मुख्यमंत्री जे ह्या सगळ्या हातूंनी आमचे कोर कमिटीचे ते मुखेली आसा तशे ह्या सगळ्या हातूंत भितर फुडें व्हरतले योग्य प्रमाणे.